100 दीस तरी सरकाराक जाता. आज एक बरी गोश्ट, डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकाराचे 100 दीस जाता. पीडब्ल्यूडी पोर्टफोलिओ घेवन खुबश्यो गोश्टी करपाचो प्रयत्न केलो आनी हितून भितर खुबश्यो गोश्टी शिकपाचें हें मेवलें. पूण एक हें आसा की 100 डेजा भितर जशें रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट आनी लॉ ऑर्डर आसा, तशेंच पीडब्ल्यूडी आसा, हितून भितर एक 2-3 चॅलेंजींग वस्तू आशिल्ल्यो की रस्ते खूब पिड्यार जाल्ले आनी हें करता तेन्ना जे इम्पॉर्टंट रस्ते करमळ घाटाचो, आमचो चोर्ला घाटाचो कॉन्ट्रॅक्टर सोडून गेल्ले ताका परतून टेंडर करून विदीन अ शॉर्ट पिरियड आमी तांकां सीएमाचे म्हणजे सपोर्टाचेर आमी ते करूंक शकले. अशे खुबशे आनी रस्ते आमी जे करूं नाशिल्ले ते आमी केले. अनफॉर्च्युनेटली एक कॉन्ट्रॅक्टरान सारकें करूं ना, तेजेर आमी लक्ष घालता. पूण जनरली जे विशय आशिल्ले 100 डेजा भितर जो परतून परतून रस्त्याचो विशय जातालो, ते मेजर रोड जे आमचे आसा हे हांव तांकां हॉटमिक्स करूंक शकलो विदीन 100 डेज. बाकीच्या गोश्टी ज्यो आसा, जशें हांवें आज जेट पॅचर मशीन आमी लॉन्च केल्लें आसा फॉर हॉटमिक्सिंग, ताका वर्क ऑर्डर इशू केल्या. सो ते जेट पॅचर मशीन हाडटा. It's a new thing in Goa, आमी करूंक शकले आनी आतां तें चालू जाल्लें काम. सो ह्यो 100 डेजा भितर वर्क ऑर्डर इशू दिल्ली आसा, work will start. So this is also new thing which my department हांवें केल्लें आसा. आनी 2-3 गोश्टी ज्यो आसा तेन्ना लोकांचें एक आशिल्लें की लॉ डिपार्टमेंटा भितर चेंज इन नेम आनी चेंज इन जे हें आसतलें, हे जे आमी आज चेंज इन नेमाचो खूब व्हडलो विशय जाल्लो, सो हे आमी वेट केलां आनी हे येता ते कॅबिनेटाक, हे येता ते विधानसभेचे पोर्टलाचेर आमी बील प्लेस करतले वेर चेंज इन नेम जो 1990 एक्ट आसा will be going to the judiciary, so that it becomes an open thing where it will not be the registration department. Act will be transferred to be meant by the judiciary. So दोन खुबशे करपाचे आसा, पूण एक डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार हितून भितर आसा, हें काम आमी करतले. सो खुबश्यो गोश्टी आमी करूंक सोदता. जशें हांवें सांगलां न्ही, न्यू जेट पॅचर मशीन जें आसा हे 100 दिसां भितर आमी ऑर्डर दिवंक शकले, आतां चालू जाल्लें आसा. सो दुसऱ्यो गोश्टी खुबश्यो आहा करपाक, पूण it is just too early to tell. कित्याक खुबसो आमकां फुडें व्हरपाचो ताकद सीएमा कडल्यान जाय पडटली. आनी हे गोश्टी करता तेन्ना एक विशय आसा की गोंयांत लोकां खातीर कितें तरी करप आनी सुविधा करप, जे लोकांक आपणाचे जे प्रॉब्लम आसा ते रोखडेच सॉल्व जावपाक जाय. सो is of doing बिजनसा भितर ज्यो आमी काम करपाचे विशय आज पीडब्ल्यूडी करूंक सोदता, basically to give fast redressal to the problems. So हो विशय आमी फुडें आमी हातीन घेवन, this is the main objective of PWD, whether it is water supply, whether it is roads, to give immediate relief to the people of Goa. आनी मुखार बीजेपी सरकार 3 म्हयने जाल्ले आसा, मुखार कशें वालचार आसतलें बीजेपी सरकाराचें? आसतलें. सीएम आमचो ऑनरेबल सीएम डायनामीक आसा, भुरगो आसा आनी विथ his support आनी with everybody support, people support, we will be able to take Goa into different level. जे गोंयांत जे विशय आसा खंय तरी बरे भशेन, जशें आमी सदांच आसतालें की पोटहोल जे जाताले ते पोटहोल गोंयांत आसपाक जायना. म्हणजे म्हाका आनी सीएमाकूय हेजेर लक्ष घालून एका परमनंट सोल्युशन काडपाचो विचार आमी घेतलेलो आसा आनी we will find it. अशें करून उदकाचेय विशय आसा पीडब्ल्यूडीन, जे उदक खूब जाग्यांनी परतून सारकें मेळना. आमी सांगलां की 24 वरां दिवपाक जाय, पण right now 4 to 5 hours water हो प्रायोरिटी आसतलो दिवपाक लोकांक खंय सगळे जाग्यांनी, जेका खंय तरी टॅप कनेक्शन दिल्लें आसा. आतां थोडे बिल्डर जी वयर आमचो रिजर्वर सकल आनी बिल्डिंगां वयर बांदल्या तांकां कशें करपाचें तेजेर आमी विचार केल्ले आसा. पूण at least water supply should be improve into getting at least 4-5 hours a day on a regular basis. हो विशय आमी घेतले to see that in the future they get 24 hours water. These are the 2 priorities in PWD department.